Psalm chapter 118 verse 6. सर्वेस पोर मुजा पक्षे कसा, कसलीस बिरान म्हाका ना, मनीस म्हाका कितें करूंक शकता. Romans chapter 8 verse 31. इतले सकड आमच्या दोळ्या उजीर आसतना आनी आमी कितें म्हणयेत, जर देव आमच्या पक्षेन आसा तर आमचे विरोध रावतलो कोण आसा. Zechariah chapter 12 verse 10. पूण दाविदाच्या घराण्याचे आणि जेरुसलेमाच्या निवासाचे हांव दयेचो आणि मागण्याचो आत्मो ओततलो. Psalm chapter 23 verse 1. सर्वेस मोर मुजो गवळी, कांयच म्हाका उणेना. Psalm chapter 23 verse 4. कालक्या फलक्यान हांव सलांतरी, कसलेच वायटाक हांव भियेना, कित्याक तू मुजे सवे आसाय. तुजो दांडो आणि तुझे बेत म्हाका दय दितात. Matthew chapter 28 verse 20. आणि हांवें तुमकां दिल्ल्यो सर्व आज्ञा पाळूंक तांकां शिकया, आणि हांव सदांकाल संवसाराचे अखेर पर्यंत तुमच्या सांगाता आसतलो म्हूण उडास दवरा. Psalm chapter 37 verse 4. सरेस्पराताई तुजो संतोष सोद, तुझे काळीज अतिरिक्ता ते तो तुका दितलो. जेजूच्या आश्चर्य सोनियाळ, जेजू शतपतीच्या साकराक बरो करता. Luke chapter 7 verse 1 to 10. लोकांक सांगचे असलेले पुराय सांगून जातच तो कफरनावाक गेलो. ते एक रोमी शतपतीचो मोगासो एक साकर पिडेन पडून मोरोंक लागी जाल्लो. शतपतीन जेजू विशांत आयकून सुदैवा मदल्या थोड्या मातबऱ्यांक जेजू सरशी धाडले आणि तांणी येवन आपल्या साकराचो जीव बचाव करीसे म्हूण मागले. ते जेजू सरशी येवन ताचे लागी परतून म्हणाले, ताका हो उपकार तुवें करूंक फावो. आमच्या कुळयेचो ताका मोग आसा. ताणेच आमच्या एक सिनोगॉग बांदून दिला. जेजू तांच्या सांगाता वचोंक लागलो आणि घरा पावोंक थोडीच वाट आसली म्हणटना त्या शतपतीन थोड्या इश्टां मुखार धाडले आणि ताका आपोवन अशें सांगले, सोम्या तुवें बेश्टी इतली वावट काडची नाका. म्हज्या पाक्या भितर तुवें येवंक हांव योग्य न्हय. देखूनच हांवें स्वता ताचे सरशी येवंक योग्य न्हय म्हूण म्हाका भोगले. पूण एक उतार मात्र तुवें सांगल्यार पुरो, म्हजो साकोर बरो जातलो. हांव अधिकाराकार आसलेलो मनीस आणि म्हज्या हाताखाल सैनीक आसात. एकल्याक हांव सांगता वच आणि तो वेता, दुसऱ्याक ये म्हणटा आणि तो येता, आणि म्हज्या साकराक हें कर म्हणटा आणि तो करता. इतले आयकून जेजू आपणाकच आजाप पावलो आणि आपल्या पटल्यान आयिल्ल्या लोकांच्या जम्या थंय परतून म्हणालो, सतत हांव तुमकां सांगता, इस्रायेलांत लेगून असलो जिवो बोवार्थ म्हाका मेळ्ळो ना. शतपतीन धाडलेले जण पाटी घरा पावलेल्या वेळार साकोर बरो जाल्लो. Psalm chapter 16 verse 11. तू म्हाका जिविताची वाट दाखयतलोय, तुज्या मुखार म्हाका मेळटली आनंदाची भरती आणि तुज्या उजव्याक ससनाचे सुख. 2 Timothy chapter 2 verse 1. तर तू म्हज्या पुता क्रिस्ता जेजूच्या एकवटान आमकां आसा ते कृपे वरवीं बळा दीक जा. 1 Corinthians chapter 3 verse 16. तुम्ही देवाचे मंदिर आणि देवाचो आत्मो तुमचे ते बिडार करून आसा म्हूण तुम्ही नेणात. Deuteronomy chapter 31 verse 8. सरेस परसू तुझ्या मुखल्यान वेतलो, तो तुझे सोबे आसतलो आणि तो तुका सोडून घालचो ना आणि तो तुका सांडचो ना. Isaiah chapter 45 verse 2 and 3. हांव तुझ्या मुखल्यान वेतलो आणि पर्वत समतल करतलो. हांव काशाची दाराची पूड करतलो आणि लोंकडाचे आडंबे मोडून उडयतलो. हांव तुका गुपीत दिरवी आणि लिपोवन दवरलेली संपत्ती दितलो. हे परी हांव सरेस्पोर म्हूण तुका कळीत जातले. तुका नांवान उलो मारता तो इस्रायलचो देव हांवच म्हूण तूं वळखतलोय. Psalm chapter 71 verse 20 and 21. जायती आनी कठीण विघ्नां तुवें म्हाका पळोवंक दिली, तरी तूं म्हाका नव्यान जिवी दितलोय. प्रथमेच्या पाताळ्यांतलो म्हाका परतून वयर काडतलोय. म्हजी वडवीक वाडयतलोय आनी परत म्हाका बुजवण दितलोय. Psalm chapter 72 verse 12.
कित्याक ताका उलो मारतेल्या गरीबाक, दुर्बळ्यांक आनी आदार नासलेल्यांक तो पावतलो. Psalm chapter 80 verse 19. दळबाराच्या देवा आमकां परतून वयर काड, तुज्या मुखामळसो पडसळ आमचेर पांकय आनी आमकां सडवण मेळटली. Isaiah chapter 40 verse 29. तकलेल्यांक तो सकत दिता, बोळ नासलेल्यांक तो गटाय दिता. John chapter 16 verse 24. अजून पर्या मुझे नवी तुम्ही मागलेले ना, मागा आणि तुमकां मेळटले, हाचे वरवीं तुमचो संतोष भरपूर जातलो. Isaiah chapter 41 verse 10. भियेनाका, कित्याक हांव तुजे सवे आसा, घाबरनाका, कित्याक हांव तुजो देव, हांव तुका गटाय दिता, हांव तुका मजत दिता, म्हज्या सैतेवंत उजव्या हातान तुका सांबाळटा.